मांडपाक मुखार वचुया. पॉइंट ऑफ ऑर्डर. आता बाब मायकल लोबो आता भितर सरला. एक कर्तव्य जाता तुमचे की एक असलो सिरियस इश्यू ताणें बरो ताका पयलीं अभिनंदन करूंक जाय ताचें की ताणें एक बरो इश्यू कॉलिंग अटेन्शन मोशन म्हणून हाडलें आनी ताका बर्च जी ट्रेजेडी जाली थंय ताणें कामूय केल्लें थंय ताणें पळयल्या लोक कशे उलटून मेल्या ते ताजे खातीर ताणें कॉलिंग अटेन्शन हाडलें पूण ताजें हांव अभिनंदन करतां. पूण तो असो लेट येता आनी सुशेगाद बरो हांसत भितर सरता ताजेर म्हाका दिसता तुमी एक कितें तरी सांगूंक जाय. We have to be serious because एक मिनिट एक पार्लियामेंटरी प्रोसिजर डिसाइड जाल्लें ना अशें एक सदस्य उलयता न्ही एक ताका उलोवनी पयलीं तुझा का मांडूंक जाय ना तो जर लेट जालो मांडून आसा बाकीचे पावता म्हणल्यार एसीन ते डिसाइड जाल्लें आता म्हणूंक मेळना ना स्पीकर सर कायदो तसो तोडूंक मेळना म्हणून स्पीकरान वॉर्न करूंक जाय की फुडें अशें जावंक जायना म्हणून henceforth अशा ना सेकंड अशें आहा की हाजे खातीरच बिझनेस एडवायझरी कमिटीन आमी डिमांड करतात की हांकां उगीच ती कॉलिंग अटेन्शन आमी नाका मुखेलमंत्र्याच्या कानान उलोवचें म्हणून हें हांव सदां सांगता. कित्याक ते आनी मूव करतात आनी मुखेलमंत्री कितें म्हणटा तुमी बरें ह्या तरावाचें उलोवपाचें आसा. आतां हें तशी मेळना तशी ऑपॉर्च्युनिटी मेळना मुखेल बाबा बस हे सारकें मागीर नुस्त्या बाजार करचो न्ही आमी ह्या तरावाचें उलोवपाचें ना.